उलोवपाक न्ही. मुखाशांदो आयज आमी सगळे एकठांय जाल्या फकत गोंयकार म्हणून, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हूण न्हय, पूण गोंयकार म्हणून. जेन्ना काल हो पयर हो फोटो व्हायरल जालो तेन्ना म्हाज्या जिवाक बरें दिसलें की ह्या आमच्या वॉर्ड मेंबरांनी एक तेंको घेतलो आमकां गोंयकारांक एकठांय करपाक. आमी जायते व्हिडिओ काडले, जायते जाणांनी स्विडनाक उलयले, पूण आमचो वॉयस गोंयच्या सरकाराक आजून पासून पावोंक ना. जायत्या जाणांनी गोंयकारांनी काल बावड्यांनी मार घेतलो गोंयच्या साहेबाच्या ह्या बॅड स्टेटमेंटाक लागून. मुगाच्या तो आमच्यान कितें करपाक जाता हांगा रावन? आमच्यान आमचो मोग गोंयच्या साहेबाक दाखोवंक जाता. आमच्यान युनिटी आमी कशें हिंगा जियेताय क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू हें दाखोवंक जाता. आमच्यान इम्तियाजान हांव उलयलो काल ते कोणें एक पेटिशन रेज करपाक जाता आनी सगल्यांनी तुमी जे सायन मारपाक जाता. आनी हें पेटिशन जे भाशेन तेणें सांगलां ह्या प्रायम मिनिस्टराक पासून वयतलें, आमचे हे लेबराचें MP येयलां तेकाय वयतलें. आनी हो जो रिजल्ट आमचो येतलो आख्ख्या UK गोंयकाराक आसा पळय तो रिजल्ट आमच्या गोंयच्या इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टराक तशेंच CMाकूय वयतलो. हे आमच्यान हिंगारान करूंक जाता. जायते जाण म्हणटाय तुमी परदेसान आसाय, तुमी गोंयकार न्हय. आमी निजाचे गोंयकार. सगल्यांक काळजान हें दुखलां जेन्ना ती उतरां तो उलयलोलो. ती म्हाज्यान ती उतरां तोंडांतल्यान भायर काडूंक जायना, पूण तुमी सगळीं जाणां ही कसलीं उतरां उलयलो. ह्या फुडें 450 वर्सां माय जावन गेली, केन्नाच गोंयच्या साहेबाच्या वयर कोणेच उलोवंक ना. जावं एक क्रिस्तांवान दुसऱ्या धर्माच्या वयर आयज पासून केन्नाच आमी गोंयच्या शारान उलोवंक ना. आयज तुमी सगल्यांनी दाखयलें की गोंयकार खंयच्याय जावं सालसेट बार्देस इलियास आमी गोंयच्या साहेबाचे मोगी, आमी गोंयच्या साहेबाक आमचो साहेब म्हूण स्वताच मागतले. आनी हे हेचेर बरयलेलें आसा गोंय कोणाचें? गोंय गोंयच्या साहेबाचें. हांव परतून म्हणटा गोंय कोणाचें? चडान चड देव बरें करूं म्हणटा.